सुभाष शेट्टी हा 2002 सालात जॉईन झाला. 14 एप्रिल 2002 सालात जॉईन झाला आणि 2003 सालात PWD लेबर सोसायटी स्थापन केली आमच्या परिकर CM असताना. तर आता अजूनपर्यंत आमकां कसली फॅसिलिटी ना आसा. माझी जेवढी आता धाकटे नवेद आसा. दुख्ख दिसता म्हाका ते म्हाकाय जाता की डॅडी आमचे फुडें कितें फुडें कितें म्हाजें जातलें. ते पेन येता आमी केन्ना फर्स्ट केलें त्यापेक्षा कितें करून फुडें आतां आमकां पेन्शन आसा तीन कितें दुख्ख दिसता आमकां आतां. ते चेडूं म्हाजें फर्स्ट येतात हेतूंत सगळ्या फॅसिलिटी ते म्हाका हांव फर्स्टान घेता आनी फुडें म्हाजें कशें कितें करतलें. हांव कितें जाप सांगपाचें आतां. हे गव्हर्मेंटान दुख्ख म्हाजें पळोवपाचें आनी हे सगळे रेगुलर जे काय फॅसिलिटी मेळटा ते आमकांय मेळोवन दिवपाचे अशीच त्यांच्या प्रार्थना करता. आनी जी काय आमची महालक्ष्मी देवी आसा तांकां बरी बुद्धी दिवपाची इतलें हांव उलयतां आनी कांय ना. कामगार फक्त आपली व्यथा म्हणटा. तुम्ही त्यांची दुःख पळयल्या ते प्रत्येक कामगाराचे दुःख आसा कळ्ळें न्ही. तांकां रडू येता इतले त्यांची घरची परिस्थिती जर पळयत तुमी न्ही. आनी हे कोणा खातीर जाला हे सरकारा खातीर जाला. तुमकां जजमेंट दिवन तुमकां कायद्याच्या चौकटीन सगळें दिवन जर तुमकां आनी टायम काडचो पडटा तर तुमचो उपयोग कितें. म्हणजे हांकां आपलो अपलिफ्ट करपाक रायट ना अशी परिस्थिती सरकारान हाडून सोडल्या की फाल्यां फक्त हांकां जगण्या पुरते आनी बिलां भरण्या पुरते तांकां पगार दिलो वयतलो. अशी सरकार सध्या सिस्टम करता काय कितें असो प्रश्न पडटा. म्हणजे फाल्यां जर हांच्या भुरग्यांक एडमिशनाक कोणाक मेडिकल फॅसिलिटी कोणाक घर बांदपाक जर कितें पयशे जाय जाल्यार म्हाका दिसता सरकारची अपेक्षा आसतली की हांच्या कार्यालयान हांच्या मिनिस्टरा कडेन वचून लोकांनी भीक मागची की म्हाज्या भुरग्याचें एडमिशन आसा म्हाज्या भुरग्याचें ऑपरेशन आसा म्हाजे कडेन पयशे पावना तुमी दियात अशी अपेक्षा करता सरकार काय कितें. तांकां फक्त तांचो हक्क जाय आनी तो घेतल्या शिवाय आमी रावचे ना. तुमच्या माध्यमांच्यान परत एकदां सांगता की ह्या असेंब्ली ह्या कामगारांचो प्रश्न जर सॉल्व जायना जाल्यार गोंयभर आंदोलन आमी पेटयतले. इतलें हांव सांगता. थँक्यू. आमकां जाय कामगार एकवटीचा